संवसारी लोकां ते पायटी आसा पायटी म्हळ्यार भक्त आसा उडोली भावान सांगलें न्ही की हेरांक दाखोवच्या खातीर कोंताकांनी येतात बेंतिनोकांनी येतात आनी काल नोयना करतात आनी काल धरणीक साट पडतात काले म्हणटात हाजेर पांयाच्या दंपरांचेर चलतात आनी उरुळू सेवा करतात पुराय करतात ही पुराय भक्त ती तुका फायद्याची न्ही पायटी इज नॉट स्पिरिच्युअलिटी तुका जाय आत्मीक जिणी म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान भरलेलो आत्म्याच्या प्रेरणान तुका जिवीत जोडलेलें जाय तेन्ना हांव धर्माक खंयच लेखिना भावना खंयचे धर्म हांव सांगता म्हाका धर्म नांद म्हणचे आत्मीक जिणी स्पिरिच्युअल लायफ आय एम लेड बाय द स्पिरीट कोण चलयता म्हाका पवित्र आत्मो चलयता न्ही धर्म न्ही नियम आनी पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार वडोर तुवें आयकलें गॅलेशियन 5:18 कितें म्हणटा जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तर न्ही आत्मो तुमकां चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालना देखून हांगा खंयचे रुली रेगुलर ना हांगा पळय न्ही जाल्यार कितली बरी शिस्त आसा ह्या जाग्यार खंय टायम टेबल आसा आमी वेळार स्टार्ट करता वेळार आमी रावयता वय मग दुसरें कितें हांगा रुल्स आसात गे कायदे कानून आहात गे हांगा सांगा की पूण आमचे इतले जाण आमी सेवेंत आसा एकशे नियरली कितें 80-100 जाण आमकां सेवेंत आसा हांव आमकां कोण चलयता देवाची उतार दितले कोण चलयता वाचतल्यांक कोण चलयता गायन करतल्यांक कोण चलयता संगीत खेळटल्यांक कोण चलयता विनवण करतल्यांक कोण चलयता हांगा सेवाक जावन सेवा दितल्यांक कोण चलयता कोणाचेर कोणाक अधिकार ना ह्या जाग्यार तशें आमी जियेसी तसली धर्मदिश्ट तुजें आनी म्हजी आमचें जायचे कित्याक त्या दळ मात्र आमी कितें जातालें निमाणें वाचलें 20वी वळ आमी सर्गींच्या चड बरी सल्ले करीत तुमी सर्गींच्या रासांत रिगचिनात कळ्ळें न्ही देखून सर्गींचे राज म्हळ्यार संवसारांत आसतना आतांच जोडून आसा आमी शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळस सडदड ना अहंकार ना गर्व ना राग ना मोसर ना हगे ना खंयचेंय वायट संवसारांत आसतना तो असो आसा जाल्यार एंत सर्गींचे राज भाव भयणी एंत सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें हे फावटी वाचून काड रोमन्स 14:17 रोमागरां बरयल्लें पत्र 14:17 सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें ऐका रोमन्स 14:17 देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत जेवच्यांत ना संवसारी लोक खावच्यांत जेवच्यांत पियोवच्यांत मग्न जाला बगार नीत पाळच्यांत समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष आमी भोगच्यांत आसा वो संतोष कोणाक आसा मोरयेक मेळ्ळो तो संतोष जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरली तुजे थंय संतोष भरलो एलिझाबेथीक तो संतोष मेळ्ळो मोरी भेट करूंक येताना तुज्या कुशव्यांत कितें जालें बाळकान उडी मारली उक्कुत्ते म्हळ्यार अर्थ तो संतोष पवित्र आत्म्यान देवन संतोष दोग जाण पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा एकलो आनी एकल्या भेटताना कितें जाता थंय संतोष कोणी पवित्र आत्म्यान भरल्या तर तांच्या मदें आसा संतोष शांती समाधान संतोष उक्कुत्ते